like, subscribe, and get notified. The last meeting of the Bicholim Municipal Council was rocked by issues pertaining to SOPO, sitting tax, illegal settlements and illegal businesses in the market and within the municipal limits. A new tender was floated for the parking system in Bicholim. A decision was taken to reduce the SOPO hike from 10% to 5%. सोपो आमी जो वाड आसा ती 10% वाड केल्ली आनी टेंडर केलें पूण सोपो कोणूच व्हरूंक ना म्हणून मागीर आमी आमच्या सगळ्या कावन्सिलरान डिसिजन घेतलें ती 5% कमी करप आनी परत टेंडर करप अशें म्हणून आमी डिसिजन घेतलेलें आसा तशें आमी सगळ्याचेर 5% कमी केलां आनी आमी आतां हें टेंडर करतले. इलिगल वेंडर्सांचे कितें इश्यू आसा? आतां कितें करता इलिगल वेंडर्स म्हणजे कितें करता वेंडर्स खूब आसा हांगा. थोडे कितें करता वेंडर्स दोन आपले कितें घातला गाड्या जाल्यार तिसरो एक घालता आनी ते सोंप्यावाल्याक तिसऱ्याचो पयशे दिना. तशेंच थोडे आनीक कोणाचें हेजी सांगता नांव तेजें सांगता आनीक कोणाचें अशें सांगता आनी तेका सोंप्यावाल्याक फसयता. म्हणून आमी कितें केलां सोंप्यावाल्याक जें कितें आसा तें तेज्या हेज्या प्रमाणे मेळपाक जाय कित्याक तो इतलो लाख भरून सोंपो घेता. म्हणून आमी सांगलां खंयचे कितें हें करपाचें तांकां नोटीशी काडपाचें तांकां हाडपाचें नाजाल्यार तेंचे गाडे ते बंद करपाचे. ओनर्स आसा किंवा गार्डर्स आसा ते सोपो पे करिना ते धंदो म्हणटा ते इलिगल करता. इलिगल इन द सेन्स दे हॅव नॉट अप्लाय फॉर द ट्रेड लायसन्स. सो तेजेर आमी आतां डिस्कशन करून आमी एक डिसिजनाक आयिल्ली आसा की जे कोण सोपो पे करिना तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें. तेजे कितें आसा गाडो किंवा तेजे कितें मटिरियल आसा तेजें कितें सामान आसा तें उखलून व्हरपाचें आनी अंटील अनलेस ही डजंट पे द रिक्वायर्ड सोपो अमावंट तेका थर्ड धंदो आमी चलोवपाक दिवचे ना. तशेंच आमी नोटीस केल्लें आसा की इवन म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां आमी पयलें आसा तर खुबशे ओपोजीट टू शोरूम साई सर्विसाचे ओपोजीट तर नुस्तें विकता. इवन लाखेरे जशें निलेशान सांगलें आसा लाखेरे सुद्दां लोक नुस्तें विकता ते विदावट परमिशन दे आर ऑपरेटींग इट. सो तेंचेर सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें आसा की तेंचे रातचे धांक सुद्दां ते नुस्तें विकता. सो तेंचेर सगळें ते फीश कितें आसा तें नुस्तें सगळें उखलून व्हरपाचें. तुमी सोपो अमावंट तुमी रिक्वायर्ड आमी अशें म्हणिना की बाबा आमी कोणाच्या पोटाचेर आड येता ना. तुमी कितें आसा ते म्युनिसिपालिटीक म्हणटा तो रेवेन्यू लॉस हो जावचो न्ही. म्युनिसिपालिटी ह्याच रेवेन्यूचेर लोकांक आमच्या लेबर्सांक आमी सॅलरी दिता. सो हो जर आमकां रेवेन्यू मेळना इन द फॉर्म ऑफ सोपो तर मागीर म्युनिसिपालिटी लोकांक आमच्या लेबरांक सॅलरी कशी दितली. आज एक इशू आशिल्लो तो मुस्तफा बेग म्हणून मुस्तफा बेग ताणें ताचें घर आसलें 94 ते डिमॉलिश जाल्ले थंय कांयच ना फक्त तेजे सगळे फावंडेशन उरलेलें आसा. तेन्नाच्यान ताका हावस टॅक्स 76,000 येयल्लो आसा. ताणें कितें सांगलें म्युनिसिपालिटी की आपणाक तो हाफ करून दिया म्हणून ते हेजेर डिस्कशन आशिल्लें आनी जालां कितें. पण तेणें कितें म्हटलें तेणें फुकट न्ही तेणें फुडली जागा आमकां दिला रोड वायडनिंग तेजी जागा केल्या प्लस इंडस्ट्री रोडाचेरूय भितर वयता थंयच्यानूय तो प्लॉट आसा सारको कॉर्नराचेर आसा आनी दोनूय वाटेन तेजी जागा गेला. ते हेजेर आमचे खुबशे डिस्कशन जालें की इवन हांवें मांडली बाजू ताका 50% दिवचो म्हणून कित्याक एक्विजिशन कांय ना न्ही इन द इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक. वयल्यान तेजेच जाग्यार थंय ट्रान्सफॉर्मर आसा तो सर्व करता सगळे लोकांक बिचोलकारांक मुस्लीम वाड्याचेर थंयसरले लोकांक. आयज अशी परिस्थिती जावन येयलेली आसा की आमचे जे डेली वेज वर्कर्स आसा तांकां घालतलो जाल्यार पगार ना. फंड हाडचो पडटा DMA कडल्यान मागून. हे जे आमचे कडल्यान जे थकबाकी आसा ती वसूल जाता जाल्यार म्हाका दिसना म्युनिसिपालिटीन खंयच आमी कमी पडटले पेमेंट टायम टू टायम घालपाक जावं हें करपाक. सो 5 वर्सांची कारकीन बरो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो कावन्सिलर आसलो. सगळ्या कावन्सिलरांक बऱ्या प्रमाणे काम केलेलें आसा नो डावट. खंय ना खंय हांगा थंय आडखळत उरलेली आसा. पे पार्किंगाचो इश्यू आसलो जेका टेंडर कोर्ट करून सुद्दां कोणी टेंडर घालूंक ना. बट आयज प्रपोजल येयलेलें आसा. आयज कळ्ळा ते म्हायतीन पे पार्किंग इश्यू जो 5 वर्सां उरला तो शेवटी म्हाका दिसता चालीक लागतलो आनी जे हे स्ट्रक्चर्स आसा जावं कापेती घालून जावं ते सुद्दां एरिया तेंच्या मोठ्या प्रमाणान आसा पूण सोंप्याकार जसो सांगता तांकां टॅक्स सोपो जो आहा तो कमी प्रमाणान पे करता. Carnival. Oh, viva Carnival.
जानवा